आज आम्ही पक्षांनी कार्य दिले आसा आमकां तेजे प्रमाणे गोंयचो कन्व्हेनर म्हणून अध्यक्षान केल्ले आसा तशेंच दक्षिणेचो अध्यक्ष बाबा आमचे दानी साळकार उत्तरेचो अध्यक्ष आमचो प्रेम शेठ आनी बाकी सगळे आमचे कमिटी आमी हे केले तेजे उपरांत आमच्यो मिटींग जाल्यो आमच्यो सविस्तर मिटींग घेवन कार्यक्रमाचे आमी आंखणी केली आनी ताचो भाग म्हणल्यार हे आयज आतां मिटींग आनी सांजची मिटींग आमची दक्षिण गोंयांत कार्यालयात जातली तेजे उपरांत आमच्यो एसटीची 2 मिटींग जातल्यो खास करून पेडण्या तालुक्यात आनी केपें तालुक्यात तेजे उपरांत एसटीची मिटींग जातली कन्व्हेन्शन जी रॅली जातली ती सावळे मतदारसंघात आनी तेजे उपरांत बाकीचे इतर आनी कार्यक्रम आसतात पॉडकास्ट जावपाचे आसात एसे कॉम्पिटिशन चालू केल्ले आसा अशे अनेक एक्टिविटी आमी दवरल्ले आसात आनी तेजे भायर आमकां स्टेट रॅली कडेन शक्य आमकां जातली जेणे करून सेंट्रलचो लिडर जावन कोण येतले आनी तेजे उपरांत एक आनीक मिटींग जातली आनी सगळें जाले उपरांत आमकां खास करून 25 तारखेक प्रत्येक मंडळांनी म्हणल्यार 40 मंडळ जे आसा त्या 40 मंडळांचे आमी प्रियंबर वाचपाचें काम आमी करपाक जाय प्रियंबर वाचपाचें म्हणल्यारच वाचपाचें म्हणजे शॉर्टकट प्रोग्राम आसतलो पूण तेजे भायर तो कार्यक्रम त्या मंडळांनी घेवन सगळे लोकां एकठांय घेवन त्या भागाचे आमदार माजी आमदार मंत्री कोण आसा ते घेवन सगळ्यांनी तो कार्यक्रम प्रत्येक मंडळ वायज करपाचो आसा तो 25 तारखेक आनी थंय प्रियंबर वाचपाचें आसा आमकां सगळ्या मंडळांनी तो आमकां 25 तारखेक कॅन्डिडेटाक एक बरोबर सगळें जातलो म्हळ्यार सगळें करता आसतना तुमी बरयले उपरांत लागू 26 जानेवारी 1950 केल्ली तेजे आमी 75 वर्सां मनयता आनी 75 वर्सां आतां आमी फाल्यां 26 तारखेक ती समाप्त जावपाची आसा आनी ताचे खातीर एक विविध कार्यक्रम आमी वर्सभर करतात आजुनूय करीत आसा पण तुमकां सगळें खबर आसतलें की आमचे आदरणीय प्रायम मिनिस्टर जे आसा त्या संविधाना विशीं कितली सतर्कता आसा आनी ते कितले आदर करताय तुमी परच्या सेशन जे पार्लमेंट सेशन आसले आनी त्या सेशना बद्दल तेणी जे उलोवप केला आपलें भाशण ते केल्लें त्या भाशण जर तुमी मुद्दम काडून पळयत जाल्यार कळटलें की संविधानाक तो मान सन्मान कशें दिता संविधानाक तिसऱ्यांदा प्रायम मिनिस्टर ते जाले तेन्ना संविधान हाती घेवन ते भितर सरले आनी ताका नतमस्तक जावन ते मागीर पोत घेतली अशे पद्दतीन ते करीत आसात आनी इतलेंच न्ही तेच्या संविधानानुसार जे कार्य करपाक जाय जे सगळे थरांच्या लोकांक जे आमी घेवन फुडें सरपाक जाय ज्यो प्रत्येकाक न्याय दिवपाचे अशे उपक्रम जे आसात ते आदरणीय प्रायम मिनिस्टर करीत आसात पूण हांव मुद्दम पळयात तुमी विरोधी वेगळे पूण त्या संविधानानुसार वयता आसतना सगळे थरांचे लोक सगळे म्हणजे सगळे धर्माचे लोकांक फुडें घेवन वचप आनी कोणी कार्य करता आसतना ते आमचे भाजप सरकार करता आदरणीय मोदीजी करीत आसतात उलोवप वेगळे प्रत्यक्षात कार्य केवळ वेगळे आसता पण ह्या कार्य जे आसा ते आमच्या आदरणीय मोदीजीन केल्ले आसा आमच्या भाजप सरकारान केल्ले आसा आनी हेजे खातीर आमकां सगळ्यांक फख्र आसा प्रत्येक कार्यकर्तो जो आसा तांकां आमी गर्वान सांगपाक जाय जे आयज विरोधक जे आसात ते नक्कल विशू करतात संविधानाक खतरो आसा म्हणून घटनेक खतरो आसा म्हणून खतरो भाजप पासून न्ही खतरो हेंचे खातीर आसा हे केलो आनी ताजो म्हाका दिसता खंय तरी काही परिणामूय जालो पण तो नॅरेटिव्ह जर आमी चेंज करतले जाल्यार कॉन्स्टिट्युशनाचेर आशिल्लो ऑपोजिशनाचो रेकॉर्डूय आमकां चेक करचो पडटलो आनी जर कोण अशे विशय आमच्या मदीं मांडटा जाल्यार ताका उत्तर दिवपाक आमची तितलीच तयारी आसची पडटली भारतरत्न डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हे एक सोशल रिफॉर्मर आशिल्ले तांणी कॉन्स्टिट्युशनाच्या ड्राफ्टिंग कमिटीचे चेअरमॅन ह्या नात्यान तांणी केल्ली भरीव कामगिरी आमी जशें म्हणल्यार सगळ्यांक खबर आसा पण तांचे आशिल्ले विचार म्हणजे तांणी जे आर्टिकल 370 आशिल्ले ताचो विरोध केल्लो किंवा युनिफॉर्म सिव्हिल कोड जाच्या बद्दल आज माननीय प्रधानमंत्री परत परत उलयता ताचे सुद्धा समर्थन बाबासाहेब आंबेडकरांनी केल्ले आणि म्हाका दिसता इतले आसून सुद्धा काँग्रेसीन ही सेक्शनां हाडली हाचेच दाखयता की तांणी कशा तरेन तांचो विरोध केलो तांच्या विचारांचो विरोध केलो अर्ली 1950s जेन्ना बाबासाहेब आंबेडकर हे नेहरूच्या कॅबिनेटांत मंत्री आशिल्ले तांकां रिझायन करपा पर्यंत कित्याक पाळी आयली आणि ताच्या नंतर काँग्रेसीन तांकां इलेक्शनात कसो हरोवपाचो प्रयत्न केलो म्हाका दिसता ताजोय विचार आज जावपाक जाय आज जर तुम्ही पळयशात जाल्यार काँग्रेस पक्ष परत परत संविधानाचेर आघात जाला म्हणून उलयतात पण आज त्याच पक्षाचे पार्लमेंटान जर तुम्ही पळयले जाल्यार 3 सदस्य आसात तर
तर काँग्रेसीक संविधान किंवा देश हो एक खंय तरी आपल्या बापाच्या भाट कशें दिसता आणि म्हणून तांकां थोड्यो गजाली याद करून दिवपाक जाय. आज तुम्ही पळयशात जाल्यार सोनिया गांधी राज्यसभेत, प्रियांका गांधी आणि तो राहुल गांधी लोकसभेत, तर असे 3 मेंबर जे हातून बसल्या आज ते परिवारात वादाचेर उलयतात. इतलेंच न्हय तर काँग्रेसीन केल्ले मिसयूज ऑफ कॉन्स्टिट्युशनल प्रोविजन्स म्हणजे गोंयांत म्हाका दिसता म्हणजे मागचेर बशिल्ल्या सगळ्यांक याद आसतली 2005 जेन्ना मनोहरभाईचे सरकार आशिल्ले ते कशा तरेन डिसमिस केले, कशा तरेन ह्या कॉन्स्टिट्युशनाची हत्या आमच्या गोंय राज्यानूच आमी पळयल्ली आसा ती म्हाका दिसता आमकां याद दिवपाक जाय. आज जेन्ना ऑपोजिशन उलयता आमच्या मदलो कोणूच तांकां उठून विचारना की एससी जमिनान केल्लो कॉन्स्टिट्युशनाची हत्या तुमकां याद आसा काय ना, किंवा राजभवनान बसून तो प्रियरंजन दास मुंशी थंय बसून ताका डिक्टेट करता ऑर्डर. आणि असे आघात आणि मिसयूज ऑफ गव्हर्नन्स पॉवर ही काँग्रेसच्या टायमार जाल्या, भारतीय जनता पार्टीच्या टायमार जावना. पार्टीची जी आसा तांणी भारतरत्न आंबेडकरांक कशा तरेन रिस्पेक्ट दिला ताचेर म्हाका दिसता आमी एक थोडो लायट हे करपाक जाय. आज आमी जेन्ना उलयता, प्रधानमंत्री उलयता सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास आणि सबका प्रयास, जाल्यार ते कॉन्स्टिट्युशनान सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाचे एक विचार करतात. रिझर्वेशनाचेर आज काँग्रेस उलयतना एक सांगता की आमकां 50% कॅप वयर काडूंक जाय किंवा वी आर ओके इफ द कॅप क्रॉसेस 50%. पण ते कित्याक करूंक सोदता? तुम्ही कर्नाटकान पळयात, आमचे जे ओबीसी भाव आसात, एससी भाव आसात, एसटी भाव आसात, तांच्या रिझर्वेशनाक काढून एका धर्माच्या आधाराचेर रिझर्वेशनाक दिवपाचें जे कार्य आसा ते काँग्रेसची सरकारां सगळ्यात करीत आयल्या. कर्नाटकान ताचे ज्वलंत उदाहरणाय मेळटा. तर अशा गजालींचेर जेन्ना ऑपोजिशन उलयता तेन्ना आमी तांकां हे पॉयंट मांडूंक शकतले काय कितें? आणि हे म्हाका दिसता एक म्हत्वाचें आसा. बाबासाहेब आंबेडकर हांचें काम इतलें मोठें आशिल्लें, पण स्वताक भारतरत्न दिवपी जवाहरलाल नेहरू आसत किंवा बाकीचे प्रधानमंत्री आसत, तांकां एकूयदा विचार आयलो ना काय की भारतरत्न बाबासाहेब आंबेडकर हांकां मेळचें. आणि ते तांकां केन्ना मेळ्ळें जाल्यार 1990 जेन्ना भारतीय जनता पार्टी समर्थनाचें सरकार केंद्रान आशिल्लें. आणि हे विशय म्हाका दिसता खूब म्हत्वाचे आसा की बाबासाहेब आंबेडकर इज द आर्किटेक्ट ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्युशन आणि त्याच कॉन्स्टिट्युशनाच्या आर्किटेक्टाक भारतरत्न दिवपाक सुद्धा काँग्रेसीक केन्ना सुचलें ना आणि ते काम भारतीय जनता पार्टीक करचें पडलें. किंवा आर्टिकल 370 चे रिव्होकेशन आसत ते भारतीय जनता पार्टीच्या हातून जाले. 1 नेशन 1 इलेक्शन असे जे विषय आसात ताचे आज भारतीय जनता पार्टी काम फुडें व्हरता. भारतान भितर वेगवेगळे धर्माचे वेगवेगळे जातीचे लोक रावतात. हिंदू खातीर पवित्र असो ग्रंथ जाल्यार आसा तो भगवद्गीता, मागीर रामायण महाभारत. ख्रिश्चनां मदीं जर सगळ्यांत जर बरो जर तांचो पवित्र ग्रंथ आसा बायबल, मुस्लिमां मदीं जर पवित्र ग्रंथ आसा तो कुराण, आणि इतर वेगवेगळ्या पंथाचे वेगवेगळे ग्रंथ आसतले. पण भारतान भितर जर सगळ्यांचो एकमेव घटनेचो जर ग्रंथ आसा ताका आमी संविधान म्हणटात. ते ग्रंथ कोणे बरयले त्या हातून भितर हांव वचना, वाल्मिकी बरयले, पण ते आमकां पुजनीय आसा, आमी पुजतात ते. पण त्याच बरोबर एक लक्षात घेवपाक जाय की त्या वेळापासून 1949च्या वेळापासून भारतातली राज्यघटना बरोवपाचें काम करून ती घटना एक्सेप्ट करपाचे 26 नोव्हेंबराचो दीस आसूं किंवा प्रजे खातीर हे राज्य आसा, प्रजे खातीर हो देश आसा, हो दीस मनोवपाचो प्रजासत्ताक दीस आसूं, तो दीस इतल्या खातीर जर आसा ते सगळ्यांनी आमी पळयल्लें एक स्वप्न आसा. देश गुलामगिरींतल्यान मुक्त जालो, देश स्वतंत्र जालो, पण सगळ्याक बांदून घेवपी, सगळ्याक सांबाळून घेवपी एक चौकटीन अशी कितें तरी आमकां जाय आशिल्लें. कितें तर तें जम्मू काश्मीर पासून कन्याकुमारी पर्यंत सगळ्याक एक सुत्रान बांदपी जर कितें तर जाय जाल्यार तो एक घटना, कायद्याच्या स्वरुपान आशिल्ली घटना.
आणि ती मागीर ती राज्यघटना बांधून घेतली. ती बांधून घेवपी वेगवेगळे विचारवंत वेगवेगळे लोक आशिल्ले, पण त्या सगळ्यांचे जर कोण जर मुखेली जर आशिल्ले ते मुखेली आशिल्ले डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर. लोकशाही टिकून दवरपी एकमेव जर देश खंयचो जर आसा तो भारत देश आसा. आणि त्या भारत देशान भितर ह्या घटनेक लागून सगळ्यांक समान अधिकार मेळिल्ले आसा. प्रत्येकाक खंय खंय कशें कितें आसा हें सगळें तातूंत नमूद केल्लें आसा. पण ते दुर्दैव आसा ह्या काँग्रेसीन ताचो दुरुपयोग केलो. आज ज्या तरेन आतां जाका नाकाक शेवट सुद्धा फुटून आशिल्ले भशेन त्या पुस्तक सुद्धा केन्ना वाचून आशिल्ले भशेन काँग्रेसचो पोराटो राहुल गांधी जे पळय उलयता आनी ते परत परत दाखोवन ताची फकाणां करता पळय न्ही, ती फकाणां आमकां पयलीं लोकांक कळपाक जाय की तो आमची मस्करी करता म्हणून जनतेची मस्करी करता, देशाची मस्करी करता, राष्ट्राची मस्करी करता. आनी त्या खातीर आमी जितलें ताका पुजनीय मानिल्लो आसा पयले दिसा पासून आमचे माननीय पंतप्रधान हांच्यांनी जेन्ना पार्लिमेंटांत पावल जेन्ना घातलें तेन्ना घालताना जर पयलीं जर कोणाचे जर हें केलें नतमस्तक जालें त्या स्वप्नाचेर आनी पुजा जर कोणाची जर केली जाल्यार त्या संविधानाची पुजा केली. आमी तांचो आदर्श घेवन फुडें गेले. आनी आतां जातीपातीच्या राजकारण आनी कसले राजकारणाचे खेळ खेळपा लागून ते परत परत ते पुस्तक काडून दाखोवप आनी ताच्या पुस्तकाचे केन्ना पान सुद्दां करतले ना. आनी मागीर उलोवप कितें लोकांक फटप हे संविधान बदलतले, हे संविधानाचे हे करतले. अरे जाणी 90 फाटी संविधान बदललें आमकां फक्त ते कळपाक जाय. आज ह्या सगळ्या गॅदरिंगाक भितर आमी जे एसेंबल जाल्ले आसा तांकां जर राज्यघटनाच कितें ती खबर ना आनी ती जर आमी सगळे स्तराक जर सांगली ना जाल्यार मागीर कशें कळटलें. आमी एक कार्यक्रम म्हणून हांगा जमूना, आमी तकलेन घेवपाक जमले आनी म्हणून मागीर आमी कार्यक्रम जातले. अशें जावन मी बारीक बारीक बैठकांनी आनी बसून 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 हांव आयज हांगा पर्यंत पाविल्लो आसा. आमचे भाई केन्नाय विधानसभेत बशिल्ले कडेन मागीर मदींच म्हणटाले हांव मदींच भायर सरतालो आनी खंय जालो तो म्हणटालो ना मातसो असो म्हणटालो कितले फाटी वतालो बस भितर वतालो. त्या वेळाचेर तेन्ना ती मातशें हें आशिल्ली आमदार, पण ताणें मातसो तो घातिल्लो तो एक पायंडो भितर वचून बसतकीर ते आयकपाक ते पयलीं डिस्कशन खूब बरें जातालें. त्या डिस्कशना भितर लक्षांत येवपाक लागलें की अरे हो विशय आसा हो विशय आसा आनी ते विशय हळूहळू तकलेन भरपाक लागले. तेन्ना लक्षांत येवपाक लागले की आमचे कडेन येदो व्हडलो व्यासंग आसा, इतलें आमचे कडेन खबर आसा आनी आमीच खबर घेतना आमी हालीबोड गेले. पण हे सगळे विषय भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो सगळे स्तरापर्यंत पावयतलो म्हणून हो संविधान दिवस आसा. आनी म्हणून तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन मागता की ह्या संविधान दिवसाक आमचे हातूंत भितर बरोवन दवरात. देश स्वतंत्र जालो म्हणून जेन्ना आमी फोगोटे मारले त्या नेटान भितर आमी 15 ऑगस्ट मनयतात. लिबरेशन हांगा जालें, गोंय लिबरेट जालें, आमकां आनंद जालो. गुलामगिरीच्या जोगडांतल्यान आमी भायर पडले तेन्नाय आमी आनंद करतात कारण आमचे सगळे हातूंतल्यान भायर पडले. काही शिस्तीन काही गजाली आसात त्यो आमी करतले, शिस्तीन आमी फुडें वतले. म्हाका दिसता आमी खंय तरी चुकता जाल्यार कोणे तरी आमकां वायट दाखोवची, तुमी दाखोवची. अध्यक्षजी सांगले की मातशें आमी अशें केल्यार बरें जातलें जाल्यार म्हाका दिसता वेवस्थीत जातलें. आमी करतले अशी अपेक्षा करता. करतले बरें थोडे करतले बरें दिसलें आनी बाकीचे सगळे कोण करचे ना पण तांचेय बी करपाक जाय अशी म्हाका अपेक्षा आसा. करतले बरें. हीच भारतीय जनता पार्टी जांची आनी जांच्यांनी रोयल्ली ती आमी फुडें व्हरता. होच आवाज जाय, होच जोश जाय, होच उत्साह जाय. 27 करपाचे आनी जे कितें साध्य करपाक जाय ते आमी करपाक वतले. हेच हांव तुमकां सांगता. एकच मंत्र घेवन फुडें या. भारतीय जनता पार्टीचा भारतीय जनता पार्टीचा हम बोले तो आगे बढ़ो, हम बोले तो आगे बढ़ो. आम्ही बरोबर म्हणटालो देश प्रथम मागीर पार्टी आनी शेवटी आमी स्वता कार्यकर्ता. तुमकां सगळ्यांक आयच्या दिसाच्यो परबे दिता. आयज 22 तारीख ज्या
स्वाभिमानान इतकी वर्साच्या जोपडांतल्यान परत 500 वर्साच्या हातूंतल्यान श्री राम मंदिराची निर्मिती जाल्ली आणि तो दीस आमी त्या दिसा पळयल्लो तो आज दीस. त्याही दिसाची परबी त्या दिसाच्या ह्या हातूंतल्यान प्रभू रामचंद्राच्या मंदिराक 1 वर्स जाल्लें आसा आणि होय तो आमचो आनंदाचो क्षण आसा.